आणि ताका लागून जो आमचो 3 तारखेक आमी बंद म्हटलो, तो बंद आमी 3 तारखेक न करता आमी तो 5 तारखेक एक लाक्षणिक उपोशण एक 2-3 हजार वर्करांचे, म्हणजे मायनिंग डिपेंडंट जे असतात वर्कर आणि ट्रक ऑपरेटर, ट्रक ओनर्स, ट्रक ड्रायव्हर्स आणि अन्य बाकीचे डिपेंडंट असतात त्यांच्या आझाद मैदानाचेर एक लाक्षणिक उपोशण आमी करतले. सकाळी 10 सुरू जातले आणि 4:30-5 पर्यंत सोंपतले. त्या लाक्षणिक उपोशणाक आमी ज्यो गोंयच्यो पॉलिटिकल पार्टीज आसात आणि राज्यकर्ते आसात, पर्टिक्युलरली 3 खासदार, गोवा फॉरवर्डचो प्रेसिडेंट कोण आसा तो, MGPचो प्रेसिडेंट आणि BJPचो प्रेसिडेंट, हांकां थंय आमी त्या दिसा आपयतले. काँग्रेसचे जे कोण हे आसात, जर काँग्रेसचो गोंयचो ऑब्जर्वर किंवा गोंयचो जो कोण पळयतात प्रभारी चल्ला कुमार लास्ट टायम जो येयल्लो, ताका सुद्दां आमी आपोवपाचे प्रयत्न करतले की त्या दिसा तुमी आमकां एड्रेस करप आणि आमचें तें लाक्षणीक उपोशण जें आसा तें उपोशण तुमी प्रजेस दिवप आणि आमकां सपोर्ट करप अशें आमी तांकां सांगतले. जाल्यार जो आमचो फायनल प्रोग्राम आमी ठरवलो की पार्लमेंट सेशन जेन्ना सुरू जातलें तेन्ना फर्स्ट 3 days आमी जंतर मंतराचेर धरणां करतले. सादारणपणे 1000 मायनिंग डिपेंडंट गोंयच्यान आमी व्हरून थंय धरणां करतले. हो आमचो कार्यक्रम फिक्स आसा, तातूंत चेंजीस कांय ना आनी आमी चेंजीस करचे ना अनलेस कॉन्क्रीट आमकां तेंच्यांनी प्रपोजल दिलें. मजगती काँग्रेस सेवादल गोंय फाट्याचो मुखेली राकेश शेट्टी पणजे मायनिंग डिपेंडंटाक मेळ्ळो. और उनका ध्यान ये 60,000 जो वर्कर्स है जो आज यहीं पे पंजिम में नहीं पूरे गोवा में 5 जगह पे वो आज अनशन पे बैठे हुए, उनके ऊपर होना चाहिए. मगर मुझे ये बताया गया कल उन्होंने इतना बड़ा इम्पोर्टेंट इशू को छोड़ के सिर्फ 6 जो कैसीनो के मालिक है उनका जो एग्रीमेंट है रिन्यू का वो उन्होंने कल साइन किया हुआ है. 6 महीने का एक्सटेंशन दिया है. मैं इस बात का निषेध करता हूँ. हमें कोई आपत्ति नहीं है कि मुकेश अंबानी कितना पैसा बना रहा है या अदानी कितना बना रहा है. हमें ये फिक्र है कि ये जो हमारे माइनिंग के वर्कर्स है इनका घर चलना चाहिए. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू आणि शिरीष कुंकळेकार.